दोन इलेव्हन. Yes. So third round and final. Okay. Since morning we received 152 votes, out of which 2 are invalid. 51 votes, out of which 2 are invalid, and rest of them are valid. For the 10 executive, which members? Anil Lad received 79 votes. Ajay Lad polled 79 votes. Anil Sanadi polled 37 votes. Ashley Rosario 80 votes. Gauri Markandekar 106 votes. While Kishore Gaonkar received 119 votes. Kranti Raj 63 votes. Narayan Bishalekar 66 votes. Rob Dias 57 votes. Saman Gowde 112 votes. While Samir Naik 80 votes. Sandeep Desai got 106 votes. Sandeep Dwivekar received 27 votes. Swapnil Tari 78 votes. Upendra Naik got 100 votes. Thank you very much. आयज आमचे गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्टाचे एक्झिक्युटिव्ह कमिटी खातीर इलेक्शन जालें 10 पोस्टां खातीर. सकाळच्यान वोटींग चालू आशिल्लें 9 ते 12. हातूंत आमकां टोटल आउट ऑफ 219 वॅलीड एलिजिबल वोटर्स कास्टिंग जालें 151 वोट्स, आउट ऑफ वीच 2 वर डिक्लेअर्ड इनवॅलीड. सो 149 वोट्स वर वॅलीड. आनी हांच्यांनी आमचे 10 गुज एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबरां खातीर वोट केले. टोटल कंटेस्टंट आमचे आसले 16 जाण. प्रेसिडेंट हो पयलींच अनओपोज निवडून आयिल्लो. सो प्रेसिडेंटाचें इलेक्शन आयज जावना. आयज फक्त 10 एक्झिक्युटिव्ह कमिटी खातीर इलेक्शन जालें. आनी जे विक्टोरियस कॅन्डिडेट्स आसा तुमी पळोवंक शकता आमच्या फाटल्यान दे हॅव जॉयन दीस सिटींग. पयलीं सगळ्यांक चड मतां घेवन जिखले आमचे आदले गुजाचे अध्यक्ष किशोर केशव नाईक गांवकर. तांकां वाटतं 119 मतां पडली. दुसऱ्या क्रमांकाचेर आमचे सबण गावडे हे आदले गुज एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर सदस्य आसले. तांकां 112 मतां मेळ्ळी. तिसऱ्या क्रमांकाचेर 2 कंटेस्टंट इक्वल वोट्स घेवन थंय उरले. गौरी मलकर्णेकर आणि संदीप देसाय दोगांयकूय 106 मतां पडली. तशेंच 5व्या नंबराचेर आयले आमचे आतांचे गुजाचे सरचिटणीस जनरल सेक्रेटरी वासुदेव पागी. हांकां 101 मतां पडली. ताचे उपरांत उपेंद्र नायक जे ह्या कमिटीचे सद्याचे वांगडी आसा तांकां 100 मतां मेळ्ळी. 7व्या क्रमांकाचेर विलियम पॅट्रिक रॉड्रिगीज हे ह्या कमिटीचे सदस्य आसा. तांकां मेळ्ळी 83 वोट्स. मागीर फर्स्ट टायम जे कॉन्टेस्ट केलो समीर नायक लोकमताचे हे निवडून आयल्या विथ 80 वोट्स. ताचे उपरांत गुजाचे परत आदले अध्यक्ष एश्ली रोजारियो हे 9व्या क्रमांकाचेर विक्टोरियस आसा. तांकां 80 मतां मेळ्ळी. आनी लास्ट अजय लाड हे सद्याचे आतांचे कमिटीचे मेंबर आसा. तांकां 79 मतां मेळून ते विक्टोरियस जाल्ले आसा. सो ही आमची सगळे विक्टोरियस कॅन्डिडेट्स ऑफ 10 गुज एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर्स. 2 years term. 2 years term. ही टर्म 2026 ते 2028 ह्या कामा खातीर आसा.